फातोड्ड्यात जाल्ले भारत ऑस्ट्रेलिया मॅचीक बनावट तिकेटी छापिल्ल्यो म्हणपाचे आनीक एका साक्षीदारान बिरेस्तारा मडगांवचे कोर्टाक सांगले। ताका 2 बनावट तिकेटी विकिल्ल्यो। मॅची वेळार ताणें तिकेटी घेतिल्ल्यो पूण उपरांत त्यो बनावट म्हूण ताका कळ्ळें। ही गजाल ताणें जीसीएचो तेन्नाचो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकाराकूय कळयिल्ली म्हूण ताणें कोर्टाक सांगलें। ही केस आतां दर बिरेस्तारा सुनावणेक घेतले। वर्स 2001तले क्रिकेट तिकेट स्कॅमान जेएमएफसी कोर्टान प्रशांत वसंत ह्या साक्षीदाराची जबानी घेतली। मॅचीच्या 2 दिसां पयलीं आपणे तिकेट कावंटरा भायर 2 तिकेटी घेतिल्ल्यो, पूण मॅचीक वचपाच्या आदल्या दिसा त्यो तिकेटी बनावट म्हूण आपल्याक कळ्ळें आनी आपणे ती गजाल स्टेडियमांतल्या कचेरेंतले कर्मचाऱ्यांच्या कानार घाली। तेन्ना आपूण तेन्नाचो जीसीएचो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकाराक मेळिल्लो आनी ताकाय सांगिल्लें। ताणें आपल्याक पुलीस कागाळ करपाक लायली। प्रशांतान विकत घेतिल्ल्यो तिकेटी कोर्टाक दिल्यात। फाटल्या 6 म्हयन्यांत कोर्टान हे केशीन 24 साक्षीदारांच्यो जबानी घेतल्यात। ही केस बेगिनात बेगीन तडीक लावंक म्हूण दर बिरेस्तारा केशीचेर सुनावणी घेवपाचो निर्णय कोर्टान घेतला। 23 witnesses have already been examined. Today was the 24th witness. The relevancy of this witness was that he had purchased a ticket from an unknown person, and then later on he realized that this ticket which was sold to him was a duplicate ticket. We have thereafter taken the ticket, and today that ticket has been submitted to the court. प्रुडंटा खातीर सावियो डायज। लुईस सोरेझान मारिल्ल्या 2 गोलांच्या नेटार उरुग्वेन इंग्लंडाक 2-1 गोलान मारले। इंग्लंड आतां फिफा वर्ल्ड कपांतल्यान भायर पडपाचे वाटेर आसात। ग्रुप डीन आतां उरुग्वे, इटली आनी कोस्टारिकाचे दरेकी 3 पॉयंट जाल्यात। इंग्लंड दोनूय मॅची हरल्यात। इंग्लंडाचो वर्ल्ड कपांतलो फुडार आतां इटलीच्या उरिल्ल्या 2 मॅचींचेर आसा। बाकीच्या 2 मॅचींनी आयव्हरी कोस्टाक मारून कोलंबिया प्री क्वार्टर फायनलींत पावले। जापान ग्रीसाचे मॅचीन एकूय गोल पडलो ना। इतल्यान खबराचित्र हांगा सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।